ते वाज आसा प्रोसेस सद्या बील प्राप्तले आनी तेजे एग्जिबिशना खातीर ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो आसा आनी सद्या मयेचे जमनीचे सर्वे जो चालू आसा त्या संदर्भांत आमी एक बसप केल्ले आतां आनी कशें आसा की लोकांचे एप्रेशन किंवा कांय सेक्शन ऑफ द ना प्रोसेस स्लो आसा तशें कांय ना गव्हर्मेंट लेवलचेर गव्हर्मेंट इज ट्रायंग एवरी हार्ड स्टेप टू एक्सपेडायट द प्रोसेस कितें आसा ते ताज्या खातीर एक्स्ट्रा फोर्स किंवा एक्स्ट्रा सर्वे जे सर्वेर जे आसा ते डेप्यूट जाल्ले आसा पयलीं थोडे हांच्यानी स्टार्ट केल्ले आतां आनी एक टीम आयटम चालू जाल्ली आसा आनी आमी कलेक्टर इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा की बेगींतल्या बेगीन हो जो प्रोसेस आसा खास करून घरांची नोंदणी हें करप हो पयल्या स्टेप तो स्टेप बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाक घरांचे सर्वेक्षण आतां नियमानुसार सरकारी जमीन ही कोणाक विकपाक मेळना सो तुमी आतां ह्यो जमनी लोकांच्या नांवाचेर लिजाचेर दितली तांकां ना ती जे आसा प्रोविजन एक्टान जे केल्ले आसा ती प्रोविजना प्रमाणे तांकां प्रोविजनूच आसा तशें दोनू सरकारी बाकीचे रेवेन्यू लँड आनी ह्या हाज्या खातीर बिलांचे इन्कॉर्पोरेट केल्ले आसा दॅट इज पूण त्या बिलान थोडेशे काही लुपहोल्स आसा ते तुम्ही नव्यान हाडटले काय म्हणटा दुरुस्ती विधेयक कितें लुपहोल्स म्हणजे तेतून अशें आसा की ही जमीन आसा ती गव्हर्मेंटाच्या मालकीची झाली बरोबर गव्हर्मेंटाच्या मालकी झाल्या उपरांत ती तुम्ही बेसीक हें जे आसा तुमचे इंटेन्शन इज क्लियर इंटेन्शन बरोबर आसा पूण इंटेन्शन क्लियर आसून तुमकां ते कायद्यान ती जमीन लोकांक दिवपाक मेळना ती कायद्यान एकट्यान प्रोविजनूच अशें केल्लें आसा सिन्स दॅट हें म्हणजे स्थलांतरीत मालमत्ता हें करपा खातीर जे जे प्रोविजन आनी ज्या तरेन सोंपें जावपाक जाय हाज्या खातीर सगळे सगळ्यो सगळ्यो तरतुदी ज्यो आसा त्यो तरतुदी बिलान केल्ल्यो आसा कायदो हाडल्या नंतर तरतुदींचो जो प्रश्न सुटलो अशें तुमकां दिसता प्रोसेस ऑलरेडी अजून हें जावं ना इट इज अंडर प्रोसेस सर्वे केन्ना पर्यंत कंप्लीट सर्वे डिसेंबर बाय डेटा आतां तुमी कलेक्ट करून फर्स्ट स्टेज ऑफ सर्वे आसा तो बाय डिसेंबर